प्रार्थया. देवा आमच्या बापा, तुवें अगणीत कोनवळेन संवसारांत धाडलेल्या तुज्या पुता जेजून आपल्या रगतान पास्काचो गोट स्थापून दवरलो. तुजे कोनवाळेचो उगडास धरून आमकां तुज्या चाकरांक पवित्र कोर आनी सदां काल राख आनी सांबाळ. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव पवित्र आत्म्या सांगाताची येता आनी राजवट चलयता सासनांच्या सासनांक. आमेन. बसूया. इजायस प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचो. पोलेयात म्हज्या चाकराक सूख बाग मेळटले. हांव ताका उबारतलो, ताका वयर काडटलो, ताका भोव व्हरतो करतलो. मनशाचें रुपूच ताका नासलें. नोदरेक तो इतलो सोब नासलोलो जालो की ताका पळोवंक लोकांक वीट दिसताली. तशेंच आतां राष्ट्राचो लोक तोटाक जातलो. तांचे मुखार राजा तोंड धांपून उबे रावतले, कित्याक कोदींच सांगूंक नासलोली गोडी ते पळयतले आनी कोदींच आयकूंक नासलोली वोस्त ते देखतले. आमी आयकलां ते कोण सोतमान दी आनी सोर्बेस्पराचें बोल कोणाक कळीत जालां. आमचे मुखार मुळांतलो उपजलोल्या फांत्या सारको तो वाडलो, सुके कोड्डे जमनींतल्या पाळां सारको. आमी ताका देखलो. ताका सोबिताय ना, सुरोपाय ना. आमचे दोळे ओडून हाडपाक ताका कसलेंच सुरेखपण ना. कोण ताची पर्वा करिना. मनशा मुखार ताका मोलूच ना. दुखीचो मनीस तो कोश्ट दोग भोगलोलो. जांचे मुखार आमी तोंड धांपता तसलोच एकलो. मनीस ताची बेपर्वा करतात, कोणूच ताका लेखना. खरेंच म्हणल्यार आमचे कोश्ट दोग ताणें भोगले आनी आमच्यो दुखी ताणें आपणाचेर घेतल्यो. कोड फुटलोलो, देवान कास्त लायलोलो आनी सोकला उडयलोलो अशें आमी ताचे विशीं चिंतल्या. खरेंच म्हणल्यार आमच्या अपराधांनी ताका आसपास विधलो. आमच्या पातकांच्या बारान तो चिड्डलो. ताचेर कास्त पडल्या तिचे वरवीं आमकां शांती मेळ्ळी आनी ताच्या गायांक लागून आमचे गाय पेकले. आमी सोगलीं शेल्या भाशेन जोळी मोळी शिपडोन गेल्या. जोण एकल्यान आपआपली वाट दवरलोली आनी आमा सोमेस्तांच्या पातकाचो भार सोर्बेस्परान ताचेर घालो. जबरदस्तेन ताका वागयलो आसतना ताणें काल्तिकायेन सोंसलें आनी आपलें तोंड उगडूंकूच ना. मारूंक व्हरता तसल्या ल्हान मेंढऱ्या सारको तो जालो. जशी एक शेली आपणाक तास्तल्या मुखार ओगीच रावता, तशीच ताच्याय तोंडांतली जाप भायर सरली ना. जबरदस्तेन आनी जोडटी करून ताका धरलो. कोण तरी ताचे खातीर उलोवंक उबो जायत? होय, जिव्या मनशाचे प्रितमे वयलो ताका उमटून काडलो. आमच्या पातकाक लागून ताका मरणाची कास्त लायली.
नोश्ट्या मनशां ताका पुरलो आनी गिरेस्तां मदें ताका फोंड उगडून दिलो. पूण खरेंच म्हणल्यार ताणें कदींच वायट करूंक ना. ताच्या तोंडांतलें फोटकिरें उतर केन्नाच भायर सरलें ना. कोश्टा दोगदांनी ताका चिड्डूंक सोर्बेस्पराक बरें दिसलें. आपलें जिवीत पातकाचें फारीकपण दिवंक तो भेटयता जाल्यार आपल्या दायजांक पळोवंक ताका फावो जातलें. लांब आंग तो बोगूंक पावतलो आनी ताची उद्देशी सोर्बेस्पराची कुशी शार्ती पावतली. ताच्या ओतम्याचे वळवळे सोंपल्या उपरांत उजवाड पळोवन तो संतोशी जातलो. सगल्या मनशांची पातकां आपणाचेर घेवन आपल्या कोश्टा दोगदां वरवीं म्हजो चाकर तांकां पुण्यवंत करतलो. देखून हांव उरपोंजीक ताची सोडवण करतलो आनी जोैताचें इनाम तो पदवीधरां मदें वांटतलो, कित्याक ताणें आप कोशेन मरण आपणाचेर घेतलें आनी पातक्या मदलो एकलो कसो ताका दवरलो. आनी त्या वेळार सगल्यांची पातकां तो आपणाचेर घेवन आसलो आनी पातक्या पासत विनोदी करीत आसलो. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. जबाब. बापा, तुज्या हातान घालता म्हजो ओत्मो. बापा, तुज्या हातांत घालता म्हजो ओत्मो. सोर्बेस्परा, हांव तुका शेरोना येता. म्हाका कदींच लोजेक घालूं नाका. तूं प्रमाणीक देखून म्हाका निवार. तुज्या हातान घालता म्हजो ओत्मो. तुजे भायर म्हाका सोडवण ना. सोर्बेस्परा, विस्वाशी देवा. जबाब. बापा, तुज्या हातांत घालता म्हजो ओत्मो. दुस्मान सगळे करतात म्हजो तिरस्कार. शेजाऱ्याक जाला केडण्याचो माल. म्हाका पळोवन म्हज्या वळखीच्यांक भिरांत दिसता. वाटेर म्हजी सावली दिश्टी पडना फुडें सगळीं कूस मारतात. जशी मेलेल्यांक विसरतात तसो म्हाका मनांतलो भायर घालो. कोयला कुडक्या भाशेन म्हाका कोणशाक उडयलो. जबाब. बापा, तुज्या हातांत घालता म्हजो ओत्मो. पूण हांव सोर्बेस्परा तुजेर पातयेवन आसा. तूंच म्हजो देव. होच म्हज्या काळजाचो उल्हास. तुज्याच हातान आसा म्हजें जिवीत. म्हाका पिडाबीत दितोल्या दुस्मानाच्या हातांतलो म्हाका निवार. जबाब. बापा, तुज्या हातांत घालता म्हजो ओत्मो. तुजें दर्शन म्हाका दिवन तुज्या चाकरांक संतोषभरीत कर. तुज्या माये मोगान म्हाका सोडय. सोर्बेस्पराचेर विस्वास देंवतल्यानो तुमचें कालीज गोठ दवरात. जबाब. बापा, तुज्या हातांत घालता म्हजो ओत्मो. हेब्रेवांक बरयलोले चिटी वेलें वाचप. बावा भयणीनो, आमी उच्चारतात तो भावार्थ तीर सांबाळुया. कारण स्वर्गार खूद देवा हुजीर पावला तसलो उत्तम वर तो महायाज्ञीक आमकां आसा. तो जेजू देवाचो पूत. आमच्यो अस्कोतायो ताका लागोनात तसलो आमचो महायाज्ञीक न्हय. ताणें पातक करूंक ना कोरें, तरी आमचेच भाशेन सगल्या जिन्साच्या ताळण्या कोश्टांनी ताची परिक्षा जाली. तर विस्वासान कुरपेच्या शिवासना लागीं सरुया. थंय आदाराची गरज तेन्ना मेळटली आमकां काकलूत आनी कुरपा. आपल्या संवसारांतल्या जिवितान जेजून व्हडल्यान बॉम्ब मारून आनी दुकां गळोवन आपणाक मरणांतलो वाटावंक जातालो. ताका मागणी आनी प्रार्थना केली तेन्ना ताची भोक्ती पासत देवान ती आयकुली आनी देवाचो पूत जावनूय आपल्या कोश्टां वरवीं कालतेपण कितें तें तो शिकलो. आनी बापान ताका संपूर्ण केल्या उपरांत तो आपणाक कालती आसलोल्या सगल्यांक
सोडवणेचें कारण जालो. देवाचें उतोरें. देवाचे वोडकार. उद्गाराक उबी रावया. मोरो पर्यान कुर्सार मोरो पर्यान जेजू आमचे खातीर कालतो जालो. देखूनच देवान ताका वयर उबारलो आनी सगळ्या नांवां परस व्हडतें नांव ताका दिलें. जिवां पोरमोणे आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताच्या कोश्टां मोन्नाचो इतिहास. जेजू आपल्या शिसां सांगाती केद्रोन व्हाळाचे पोलतोडी गेलो. थंय एक बाग आसली. तातूंत तो आपल्या शिसां बरोबर भितर सरलो. गातकी जुदास हो जागो वळखतालो, कित्याक सोबार पावटी जेजू थंय आपल्या शिसां बरोबर वचो. जुदास एक पोलतोण आनी मुखेल यादनिकांनी आनी फारिजेवांनी धाडलेल्या चौकीदारांक घेवन आयलो. दिवट्यो, उजवाड्यो आनी हातयारां घेवन ते थंय पावले. तेन्ना जेजू आपणाक कितें घडटलें आसलें तें सगळें जाणा जावन फुडें सरलो आनी ताणें म्हणलें, तुमी कोणाक सोदतात? तांणी ताका जबाब दिलो, नाजारेतच्या जेजूक. जेजून तांकां म्हणलें, हांव तो. गातकी जुदास तांचे बरोबर उबो आसलो. जेन्ना ताणें हांव तो म्हणलें तेन्ना ते फाटीं सरले आनी जमनीर शेवटले. नव्यान ताणें तांचे कडेन विचारलें तुमी कोणाक सोदतात? आनी तांणी म्हणलें, नाजारेतच्या जेजूक. जेजून परतीपाट केलो. तो हांव म्हूण हांवें तुमकां सांगलां म्हणटोच तुमी म्हाका सोदतात जाल्यार हांकां वचूं दी. अशें ताणें म्हणलें तें उतर घडून येवचें जाय आसलें देखून तुवें म्हाका दिलाय तांचे भितरल्याक एकल्याक लेगून हांवें इबाड जावंक दिवंक ना. सिमांव पेद्रू कडेन एक तोरसाद आसली. ती ताणें भायर काडली आनी परोम यादनिकाच्या चाकराचेर मारून ताचो उजवो कानूच कातरलो. त्या चाकराचें नांव मालकू. जेजून पेद्रूक म्हणलें, तुजी तोरसाद पोत्यांत घाल. बापान म्हाका दिलां तें पात्र हांव पिवचो ना. पोलतोणीन तिच्या सोदरान आनी जुदेवाच्या चाकरांनी जेजूक धरलो आनी बांदलो. तांणी ताका पयलो आनासागेर व्हेलो, कित्याक तो कायफासाचो त्या वर्साचो परोम यादनिकाचो सोयरो आसलो. पोरचे खातीर एकलो मनीस मेल्यार अदीक फायद्याचें म्हूण जुदेवांक बूद दिल्ली तो होच कायफास. सिमांव पेद्रू आनी दुसरो एकलो शीस जेजू फाटल्यान गेले. हो शीस परोम यादनिकाचे वळखीचो आसलो देखून जेजू बरोबर तो परोम यादनिकाच्या आंगणांत भितर सरलो. पूण पेद्रू दारा भायर रावलो. परोम यादनिकाचे वळखीचो आसलो त्या दुसऱ्या शिसान दार राखण्या कडेन उतर घालें आनी पेद्रूक भितर काडलो. दार राखणेन पेद्रूक म्हणलें, तूंय ह्या मनशाच्या शिसांतलो न्हय? ताणें म्हणलें, हांव न्हय. इतलें म्हणसर हिंव खातालें देखून कोळशांचो दोगटो केल्लो तांचे भोंवतणी रावून चौकीदार आनी चाकरां शेकतालीं. पेद्रूय तांच्या सांगाती आसलो आनी शेकतालो. परोम यादनीक जेजूक कांय विचार घालून ताच्या शिसां आनी शिकोवणे विशीं ताची चवकशी करूंक लागलो. जेजून ताका जाप दिलो, सोदतेन हांव सुबेमाजार उलयलां. सदांच हांवें देवस्थानांत आनी देव मंदिरांत सगलो जुदेव लोक एकठांय जाता थंय शिकोवन दिल्या. गुप्ती हांव कितेंच उलोवंक ना. म्हजे लागीं कित्याक विचारताय? म्हाका आयकलां ताचे लागीं हांवें कितें म्हणलां तें विचार. हांवें सांगलां तें ती बरी जाणत. ताणें अशें म्हणना फुडें थंय आसलेल्या एका चाकरान जेजूचेर थापोट मारलें आनी म्हणलें, एका यादनिकाक तूं असो जबाब दिताय? जेजून अशी जाप दिली, हांव उलयलां तें वांकडें जाल्यार ताची गवाही दी.
पूण जोर तर हांव उलोयलां तें सारकें कित्याक म्हूण तूं म्हाका मारताय? तेन्ना आनासान ताका बांदून कायफास महायाज्ञिकागेर पाठयलो. सिमोन पेद्रू आजून थंय आसलो आनी शेकतालो. तांणी ताका म्हणलें, तूंय ताच्या शिसांतलो न्हय? ताणें ना म्हणलें, हांव न्हय. परोम याज्ञिकाच्या एका चाकरान पेद्रूक म्हणलें, आरे, हांवें तुका ताच्या बरोबर बागेंत पळोवंक ना रे. पेद्रून आनीक एक पावटी नांव म्हणलें आनी तेन्नाच कोंब्यान साद घालो. सकाळ जातूच तांणी कायफासागेर तावन जेजूक नितीशाळेंत व्हेलो. आपूण बोश्टोना जावंक पूण आपणाक पास्काचें जेवण करूंक मेळचे खातीर ते नितीशाळेंत भितर गेले नात. देखून पिलातान आपुणूच ताचेशी भायर येवन म्हणलें, ह्या मनशाचो तुमी कसलो गुन्यांव करतात? तांणी ताका जबाब दिलो, हो मनीस नश्टो न्हय आसलो जाल्यार आमी ताका तुजेशी हाडचे नासल्या. पिलातान तांकां म्हणलें, तुमी ताका व्हरात आनी तुमचे समोर्ती प्रमाणें ताची नीत करात. जुदेवांनी ताका म्हणलें, कोणाचेरूच मरणाचें फर्मोण मारूंक आमकां पदवी ना. आपूण कसो मरतलो आसलो हाचे विशीं जें जेजून सांगून दवरलेलें तें खरें जावचे खातीर अशें घडलें. पिलात नव्यान नितेशाळेंत गेलो आनी जेजूक आपूण ताणें ताका म्हणलें, तूं जुदेवाचो राजा? जेजून परतीपाट केलो, हें तूं तुजे अस्तंगी म्हणटाय वो दुसऱ्यांनी तुका म्हजे विशीं अशें सांगलां? पिलातान म्हणलें, हांव जुदेव तर. तुजेच लोकान आनी मुखेल याज्ञिकांनी तुका म्हज्या हातांत घाला. कितें केलें तर तुवें? जेजून परतीपाट केलो, म्हजें राज ह्या संवसारांतलें न्हय. म्हजें राज ह्या संवसारांतलें जाल्लें जाल्यार हांव जुदेवाच्या हातांत पडना जावंक म्हजे शिपाय झुजतले आसले. पूण म्हजें राज हांगा सरलें न्हय. पिलातान ताका म्हणलें, म्हणटूच राजा तूं? जेजून जबाब दिलो, हांव राजा म्हूण तुवें सांगलें. ह्याच पासत हांव जल्मलां, ह्याच पासत संवसारांत आयलां, स्वताक गवाय दिवंक. जीं कोण स्वत मानून घेवंक तयार आसात ती म्हजो ताळो आयकतात. पिलातान ताका म्हणलें, सोत म्हणगे कितें? अशें उलोवन पिलातान नव्यान जुदेवां सरशीं भायर वचून तांकां म्हणलें, म्हाका ताचो कसलोच गुन्यांव मेळ्ळो ना. पूण पास्काच्या समयार तुमचे विणवणेक कान दिवन हांवें एकल्याक सुटका दिवची म्हूण तुमची चाल आसा. जुदेवाच्या राजाक हांवें सुटका दिल्ली तुमकां जाय? तांणी परत बोब मारून म्हणलें, हाका न्हय, बार्नाबासाक सोड. तेन्ना पिलातान जेजूक धरून ताचेर जेरबोण मारूंक लायलें. शिपायांनी कांट्याचो एक मुकूट विणलो आनी ताच्या माथ्यार घालो आनी ताका जांबळें आंगावलें न्हेसयलें. ते ताचेशी येवन म्हणटाले, नोमान जुदेवांच्या राजा, आनी ताचेर थापटां मारताले. नव्यान भायर येवन पिलातान ताका म्हणलें, पळयात, ताचो म्हाका कसलोच गुन्यांव मेळ्ळो ना. म्हूण तुमकां कळोन येवचे पासत हांव ताका भायर हाडटां. तो कांट्याचो मुकूट आनी तें जांबळें आंगावलें घालून आसलोलो जेजू तसोच भायर आयलो. पिलातान तांकां म्हणलें, पळयात, हो आसा तुमचो मनीस. ताका देखलो तेन्ना मुखेल याज्ञिकांनी आनी चौकीदारांनी बोब मारली, ताका कुर्सार मार, ताका कुर्सार मार. पिलातान तांकां म्हणलें, तुमीच ताका व्हरात आनी कुर्सार मारात. म्हाका ताचो कसलोच गुन्यांव मेळ्ळो ना. जुदेवांनी ताका परतीपाट केलो, आमकां आमचें शास्त्र आसा आनी त्या प्रमाणें ताका मरण फावो, कारण तो आपूण देवाचो पूत म्हणटा. हीं उतरां आयकलीं तेन्ना पिलात ओदीक पियेलो. परत नितेशाळेंत वचून ताणें विचारलें, तूं खंयचो? पूण जेजून ताका जाप दिली ना. त्या पासत पिलातान ताका म्हणलें, तूं म्हजे लागीं उलयनाय? तुका सोडूंक आनी तुका कुर्सार मारूंक म्हाका पदवी आसा म्हूण तूं नकलोय? जेजून ताका परतीपाट केलो, ती तुका वयर तावन दिवंक नासली जाल्यार म्हजेर तुका कसलीच पदवी आसची नासली. ह्या पासत जाणें म्हाका तुज्या हातांत दिला
ताका ओदीक व्हड गुन्यांव आसा. हे घडये मेरेन पिलात ताका सोडूंक सोदतालो, पूण जुदेवांनी बोब मारले. ह्या मनशाक सोडवशी जाल्यार तूं शेजारचो इश्ट न्हय, पूण राजा म्हणटा तो मनीस शेजारचो दुस्मान. पिलातान हीं उतरां आयकलीं तेन्ना ताणें जेजूक भायर हाडलो आनी चेरबंदी हेब्रू भाशेन गाबाता म्हणटा ते सुवातेर आपूण नितीसोदरेर बसलो. तो दीस पास्काचे तयारेचो दीस आसलो. सुमार 2 जाल्लो. पिलातान जुदेवांक म्हणलें, पळयात, हो आसा तुमचो राजा. ते आरडूंक लागले, ताका नाच कर, ताका नाच कर, ताका कुर्सार मार. पिलातान तांकां म्हणलें, तुमच्या राजाक हांव कुर्सार मारूं? मुखेल याज्ञिकांनी जबाब दिलो, शेजारा बगोर आमकां राजा ना. तेन्ना ताका कुर्सार मारूंक पिलातान जेजूक तांच्या ताब्यांत केलो. तांणी जेजूक धरून व्हेलो आनी आपलो कुरीस घेवन कोट्ट्याच्या म्हणलोल्या जाग्यार वचूंक तो गेलो. ह्या जाग्याचें नांव हेब्रू भाशेन गोलगोथा. थंय ताका आनी ताचे बरोबर आनीक दोगांक तांणी कुर्सार किळयले. जेजूक मोदें आनी त्या दोगांक ताच्या एका कुशीक पिलातान आनी तशेंच पिलातान एक नामलेख बरयलो आनी तो कुर्सा वयर घालो. ताचेर अशें बरयलोलें आसलें, नाझारेतकार जेजू, जुदेवांचो राजा. जेजूक कुर्सार मारलो ती सुवात शारा लागीं आसली देखून जायत्या जुदेवांनी हो नामलेख वाचलो. तो हेब्रू, लातीन आनी ग्रीक भाशांनी बरयलोलो. तेन्ना जुदेवांनी मुखेल याज्ञिकांनी पिलाताक म्हणलें, जुदेवांचो राजा अशें तूं बरय नाका, पूण हो मनीस आपूण जुदेवांचो राजा म्हूण आपूण म्हणटालो अशें बरय. पिलातान जबाब दिलो, हांवें बरयलें तें बरयलें. जेजूक कुर्सार केल्यारतूच शिपायांनी ताची आंगोस्त्रां घेतलीं आनी ताचे 4 वांटे केले, दर शिपायाक 1 वांटो. तशेंच ताचें आंगावलें घेतलें, आंगल्याक शिवण नासली. तें वयर सावन सकयल एक सारकें विणलोलें. ह्या पासत तांणी एकामेकाक म्हणलें, आमी तें पिंजचें न्हय, पूण सोरती घालून तें कोणाक पडटा तें पळोवया. हे परी पवित्र पुस्तकांतलीं हीं उतरां घडोवन आयलीं. तांणी म्हजीं आंगोस्त्रां आपणा मदें वांटलीं आनी म्हज्या आंगल्याचेर सोरती घाली. अशें शिपायांनी केलें. जेजूच्या कुर्साशी ताची आवय, ताच्या आवयची भयण क्लेओफासाची पतीन मारिया आनी मागदलाची मारिया ह्यो उब्यो आसल्यो. आपले आवयक आनी ताचे कुशीक आसलेल्या मोगाच्या शिसाक पळोवन जेजून आवयक म्हणलें, वस्तोरे, हो तुजो पूत. उपरांत शिसाक म्हणलें, ही तुजी आवय. आनी त्या वेळार तावन शिसान तिका आपणाची आवय म्हूण घेतली. ह्या उपरांत सगलें सोंपादलें म्हूण जाणा जावन पवित्र पुस्तक सोपूर्णायेन खरें जावचे खातीर जेजून म्हणलें, म्हाका तान लागल्या. शिरक्यान भरलोलें दोंडूल थंय आसलें. तांणी शिरक्याक बांदलोलें एक आलोंबे बोडेक लावून ताच्या तोंडाशी पावयलें. शिरको चाकलो तेन्ना जेजून म्हणलें, सोंपादलें. आनी तकली बागोवन ताणें प्राण सोडलो. हांगा सगलीं दिमी मोडची आनी थोडो वेळ ओगी रावचो. उबी रावया. तो तयारीचो दीस आसलो आनी खेरीत दोबाज्याचो सोनवार लागीं पावलोलो. देखून सोनवारा दिसा कुडी कुर्सार उरोना जावंक तांचे पांय मोडचे आनी तांच्यो कुडी काडून व्हरच्यो म्हूण जुदेवांनी पिलाता कडेन मागलें. शिपाय आयले आनी जेजू बरोबर कुर्सार मारलोल्याचे पयल्याचे तशेंच दुसऱ्याचेय तांणी पांय मोडले.
पूण जेजूशी पावतोच तो मेलो म्हूण पळयोवन तांणी ताचे पांय मोडले नात. पूण एका शिपायान एक बालो घेवन ताची कूस विणली आनी रोखडेंच रगत आनी उदक व्हांवलें. जाणें हें पळयलें ताणेंच तुमी विस्वास दवरचे पासत ही गोवायकी दिल्या. ताची गोवायकी कोरी आनी सोत उलयता म्हूण तो जाणो. पवित्र पुस्तक अशें म्हणटा, ताचें एक पूण हाड मोडची नात. हें उतर कोरें जावचे पासत ह्यो वस्तू घडल्यो. पवित्र पुस्तक अशेंय म्हणटा, आसपास विणलोल्याक ती पळयतली. हाचे उपरांत आरिमातेचो जुजे, जेजूचो शीस पूण जुदेवांचे भिरांतीन गुप्ती रावलोलो, हाणें जेजूची कूड काडून व्हरूंक पिलाता कडेन मागलें. पिलातान रजा दिली. ताणें येवन जेजूची कूड काडून व्हेली आनी निकोदेम जेजूशी पयलीं रातचो आयलोलो तो सुमार 100 रात गोंदरोसाची आनी मुसांबोची मुसोळिनी घेवन आयलो. तांणी जेजूची कूड घेतली आनी जुदेवाचे निकीपिणीची रिती पोरमोणे पोरमोड लावून ती ओलींनी घुसपायली. ताका कुर्सार मारलेलो ते सुवातेर एक बाग आसली आनी त्या बागेंत आजून कोणाक घालूंक नासलो तसली एक समाधी थंय आसली. तो जुदेवांचो तयारेचो दीस आसलो आनी समाधी लागींच आसली देखून तांणी जेजूक थंय घालो. बसूया. मोखाळ बाबा भयणीनो, आज सगल्यांक सुटी. कित्याक गुड फ्रायडे, निमाणो ब्रेस्तार. आज पवित्र सभेचे वांगडी उपास कोत्तात. कित्याक आज गुड फ्रायडे, निमाणो ब्रेस्तार. आज सगलीं चुकोय नासतना सेवा धर्मांत वांटो घेतात. कित्याक आज गुड फ्रायडे, निमाणो ब्रेस्तार. बाबा भयणीनो, हो निमाणो ब्रेस्तार हाचो अर्थ सोदलेल्या पासत अदीक बरें हो निमाणो ब्रेस्तार म्हाका कितें शिकयता हाचेर नदर घाल्यार. आज आमी सगलें सोडून हांगासर एकठांय जाल्यांत ह्या सेवा धर्मांत आमी वांटो घेता. कितें नियाळूंक पयले सुवातेर बाबा भयणीनो, ह्या निमाण्या शुक्राराचो सेवा धर्म आमकां देवाचो ताव नाशिल्लो अनकंडिशनल लाव ओळखूंक आपयता. देवाचो अनकंडिशनल शीम आनी मेर नासलेलो मोग नियाळूंक, ओळखून घेवंक आनी अनुभवूंक आपयता. पवित्र पुस्तकान गेल्या जाल्यार बागेवन पावलून रोमकारांक बरयले चिटींत 5व्या बेस्वरांत 8वे वडींत ही उतरां आसात. आमचे सोरी आपणाक आसा तो मोग देवान दाखयलो. तर आमी पातकी आसल्या तेन्ना पासून क्रिस्त आमचे खातीर मेलो. बऱ्या खातीरूच न्हय, पातक्यां खातीर तो मेलो. आनी हाका लागून मातेवाच्या शिव वर्तमानांत 9व्या बेस्वरांत
जेजू म्हणटा बरे आसल्या खातीर न्हय वायटकारां खातीर हांव आयलां. आमचे सोरी आपणाक आसा तो मोग दाखोवंक देवान पुता वरवीं दाखयलो. आमी पातकी आसल्या तेन्ना पुर्यान क्रिस्त आमचे खातीर मेलो. बाबा भणीनो, इती घोडी आयची पयली वस्त म्हजे ताय तुजे ताय मागता ती म्हणल्यार देवाचो मोग देवान आमचे सगळें दाखयला आपल्या पुता जेजू वरवीं तो ओळखून घेवंक. बाबा भणीनो, हो मोग देवान केला आपल्या पुता जेजू वरवीं म्हजे ताय तुजे ताय. आनी त्या मोगाक लागून आपल्या पुताक दिला. लांब देग इतिहास आमी आमचे सोडवणेचो सुम्याच्या कोश्टा मोन्नाचो वाचला. पयलीं 2 वाचपां वाचल्यांत हें सगलें जेजू संस्था आमकां बापाचो मोग दिवंक. आनी खंयसर तो संस्था कुर्साचेर संस्था आमकां बापाचो मोग दिवंक. आनी हाका लागून ही पयली घोडी जावन आसा. आयच्या दिसाक बापाचो मोग ताच्या पुता जेजू वरवीं आमी पातकी आसल्या तेन्ना पर्यान आमकां दाखयला तो नियाळूंक. दुसरी वस्त बाबा भणीनो, हो निमाणो शुक्रार म्हाका तुमकां ओळखून घेवंक आपयता तें म्हणल्यार बापाचें ताव नासलेलें अनकंडिशनल बोगसोणें. बापाचें ताव नासलेलें बोगसोणें ताच्या पुता जेजू वरवीं. कुर्साचेर उमकळटालो तेन्ना आपल्याक पिडापीड दिल्ली, आपल्या कुर्सार किळायल्लो, आपल्याचेर तिपी उडयल्ली, आपल्याचें काड पिसुडलें, आपल्याच्या आंगावलें काडून विंगडो करून सोयत्यो मारल्यो, आपल्याच्या खांदार कुरीस घाल्लो, निश्ठूर मनशांक चे नदर घालून जेजू म्हणटा बापा ताका बोगोस कितें करता तें नकळत. Father, forgive them, for they do not know what they are doing. बाबा भणीनो, काळजांतलें ताच्या हें बोगसोणें भायर सोदता. जेन्ना ताचे कोश्ट वाडलोले चडलोले मरूंक तो पावलो तेन्ना बाबा भणीनो, हो दीस म्हाका तुमकां बोगसूंक आपयता. कोणाक बोगसुपाचें न्हय फकत तुका बरें करतात, तुजे इश्ट मित्र आसात तांकांच, पूण तुका केणटात, तुका लेखिनात, तुका भायर आयतात, तुका कुशीन उडयतात, तुजेर गाराणी घालतात, तुजे खबरो करतात, तुका वायट मागतात, तांकां बोगसुपाचें. आनी तें बाबा भणीनो आमी पळयता लुकाच्या शिव वर्तमानांत 7व्या बेस्वरांत 43 वळींत कितले पावटी बोगसूचें विचारतात. आनी तेन्ना जेजू सांगता 70 पावटी 7 म्हणजे सोदांकाल बोगसूंक तयार आसा. बाबा भणीनो, हो दीस आमकां बोगशें दिवन बोगशें घेवन जियोंक आपयता. आनी तिसरे सुवातेर बाबा भणीनो, हो आयचो दीस म्हाका तुमकां जेजूचेर बाबार दवरूंक आपयता. आमी तर मातेवाच्या शिव वर्तमानांत 27व्या बेस्वरांत 54 वळींत गेल्या जाल्यार तो शोधपोती सेंच्युरियन सोमी जेजू कुर्सार मेलो तो पळयता आनी अशें म्हणटा, हो मनीस खरेपणी देवाचो पूत जावन आसलो. हो मनीस
खरेपणी देवाचो पूत जावन आसलो. Truly, this man was the son of God. अशें म्हणून आपलो भावार्थ जेजूचेर पोर कोट्टा. विचार तुका, तूं स्वत मानताय जाल्यार जेजू देवाचो पूत म्हूण, तुजे खातीर तो कश्टावला मेला म्हूण. विचार तुका. बाबा भणिनो, हो दीस निर्फळ जावं नये. हो दीस ऑर्ताबरीत करूंक आनी ऑर्ताबरीत सारूंक आमी पयले सुवातेर मोगाची वांगडी जावया, मोगाची भाव भयणां जावया, मोगाची शिस्त जावया, मोगाची क्रिस्तांवां जावया, मोगाची शेजारी जावया, मोगाची समुदायाची वांगडी जावया. बाबा भणिनो, एक बरोवपी बरोवन अशें म्हणटा, He gave without receiving. जेजून क्रुसाचेर आमकां मोग दिलो, परत मोग मागिनासतना. He gave without receiving. ताणें आमकां मोग दिलो बापाचो, परत मागिनासतना. हो परत ताका मोग दिवचो जावन आसा म्हजें कार्य, तुजें कार्य. माय मिशन, युअर मिशन टू. आनी हाका लागून एक घडयेक हांवें तुमी बाबा भणिनो चिंतची गरज. कितलें आमी घेतलां ताच्या मोगाच्या हातांतलें, कितलें बरेंपण म्हाका तुमकां मेळ्ळां ताचें कडलें. हांवें देवाक कितें दिलां? दिलां फकत बेमान, अकमान, अनुकवारपण, बेसारमाय, आळसाय, पातोक आनीक दुसरे गुण. बाबा भणिनो, आयच्या पयल्या वाचपांत आमी पळयता कसली परिस्थिती ह्या कश्टावतल्या चाकराची जाल्ली ती. कांयच परत घेवंक ना, सगलें दिलां. बाबा भणिनो, हो निमाणो ब्रेस्तार म्हाका तुमकां शिकयता, देवाच्या मोगा पासत आमकांच उणें करून जेजू क्रिस्ता खातीर दिवंक, आमकांच उणें करून दुसऱ्याक पावूंक, कित्याक तो म्हाका तुमकां पावला. आमचे सुरी आपणाक आसा तो मोग देवान दाखयलो. तर आमी पातकी आसल्या तेन्ना पासून क्रिस्त आमचे खातीर मेलो. He gave and he gave without receiving. बाबा भणिनो, आमी आमचें मन पयलें जाता, म्हाका कितें मेळटलें, हांव खंय परजळटलों, म्हाका खंयसर चड मेळटलें. त्या प्रमाणे हांव फुडें वेतां, त्या प्रमाणे हांव घास मारतां, त्या प्रमाणे हांव आपणायतां. निमाणो शुक्रार, गूड फ्रायडे, म्हाका तुमकां शिकयता मोगान धीत रावूंक. टू गीव अनसिजिंगली, टू गीव कंटिन्युअसली. कितें दिवपाचें तूं विचून काड, राग न्हय, मोग दिवपाचें. बाबा भणिनो, दुसरे सुवातेर आमकां देवाचें बोगसोळें मेळ्ळां, आमकां देवाची पेखवणी मेळ्ळ्या. विचार तुका, तुवें दुसऱ्याक बोगशिला? नाजाल्यार हो गूड फ्रायडे इज अ बॅड फ्रायडे. बाबा भणिनो, हांव उपास कोत्तां, हांव दुसरे वस्तू कोत्तां, त्यो जावंक जाय दुसऱ्याक आनी म्हाकाच बरेंपण हाडूंक. बागेवन पावलो रोमकारांक बरोवन बाराव्या अभेस्वरांत 29 वळींत आमकां सांगता, बरें करूंक शीक, बरें करूंक शीक. वायट वायटान फारी करिनाका, वायट
बरें करून हारोय. गूड फ्रायडे हें शिकयता. कितले कोश्ट, कितलीं दुकां, मरण ताणें सोंसलें. पूण वायटांतलें वायट एकूय उतर ताणें दिवंक ना. वायटान फारीक करी नाका. बरें करून हारोय. conquer the evil with a goodness. आनी तेन्ना बाबा भणीनो हो निमाणो ब्रेस्तार तुका खरेंच गूड फ्रायडे जातलो. कितल्या वर्सांचे आमी घेवन आसात आमचे तकलेर, आमच्या बुजांचेर, आमच्या काळजांत, आमच्या मनांत हो राग. कितल्या वर्सांचो आमी हो राग घेवन आमीच कश्टावता. दुसरो आसा सुसेगाद आसा. बाबा भणीनो हो गूड फ्रायडे म्हाका तुमकां आपयता एकामेकाक बोगसून बापाची कोरी भुरगीं जावंक. मागुया. हें आमचे लागीं जायना, पूण देवाच्या आदारान सगलें जाता. बोगसूंक आयजतान एक पावल मारुया. घोडी आतांच ही सेरेमनी, ही सर्वीस, रिलिजियस सर्वीस काबार करून येतले आमी तेन्ना बाबा भणीनो कोणाक तरी बोगसूंक आमी वावरुया. आनी तेन्ना ह्या तुज्या बरे कोरणेचो फळ देव केन्नाच विसरचो ना आनी तुज्या रिणांतूय रावचो ना. आनी तिसरे सुवातेर बाबा भणीनो हो दीस बाबार्थाचो. बाबार्थ जिव्या जेजूचेर दवरपाचो. हो जेजू मेला तो मरूंक ना, फोंडांत कुसूंक ना. तो मेला म्हाका आनी तुमकां जिवीत दिवंक. बाबा भणीनो आमी तर पवित्र पुस्तकान गेल्या जाल्यार जिवाचें शिव वर्तमान 12:27 ओळ सांगता. जेन्ना म्हाका जमनी वेलो उंच भारतीत तेन्ना तुमकां कळोन येतलें की आसो तो उंच. जेन्ना म्हाका जमनी वेलो उंच भारतीत तेन्ना तुमकां गमोन येतलें की आसा तो उंच. बाबा भणीनो ऑनेस्तें तो शोधपोती सेंच्युरियन उद्गारता. हो मनीस खरेपणी देवाचो पूत जावन आसलो आनी हाका लागून हो जेजू कुर्सार मेला. तो म्हजेर नदर घालता. तो म्हाका पळयता. तो म्हाका वळखता. तो म्हाका पेकयता. तो म्हाका वेंगयता. तो म्हाका वाट दाखयता. तो म्हाका मोगान बक्षिता. तो म्हजे सवे रावता. एक बरोवपी बाबा भणीनो बरोवन अशें म्हणटा. कुर्सार खिळायल्ल्या जेजूचेर नदर घाल आनी मागणें कर. Eyes of Jesus, look on me. Lips of Jesus, smile on me. Ears of Jesus, hear me. Arms of Jesus, enfold me. Hands of Jesus, bless me. Feet of Jesus, guide me. Voice of Jesus, speak to me. Heart of Jesus, love me. Spirit of Jesus, abide in me, now and forever. Amen. बाबा भणीनो कोंकणींतल्यान सांगता. सुमयाच्या दोळ्यानो म्हजेर नदर घालात. सुमयाच्या वोंठानो म्हजेर मुरगोठात. सुमयाच्या कानानो म्हजें आयकात. सुमयाच्या हातानो आर्म्स भुजानो म्हाका वेंगयात. सुमयाच्या हातानो म्हजेर आशिर्वाद घालात. सुमयाच्या पांयानो म्हाका वाट दाखयात. सुमयाच्या ताळ्यान म्हजे लागीं उलय. सुमयाच्या काळजा म्हाका मोग दी. सुमयाच्या ओतम्या म्हजे सवें जिये आतां आनी सदां काल. करूंक मोग एकामेकाचो. दिवंक बोगसोणें एकामेकाक. आनी जेजू खरेपणी
देवाचो पूत म्हूण भावार्थान स्वत मानूंक आतां आनी सदां घाल. आमेन. मोगाळ बाबा भणीनो, सगलीं उबी रावया. हे घडयेक आमी सगलीं मागण्यांत रावतलीं. यादनीक एक एक गरज आमचे मुखार घालतलो आनी उपरांत सगल्यांच्या नांवान मागणें करतलो. आमचे हात जोडुया, बेसांव करुया. बाबा भणीनो, हो तो सुमी म्हजे खातीर तुजे खातीर मेला. इती गोडी जावन आसा आमची मागणी ताचे मुखार घालूंक आनी तो आमकां आयकतलो. बाबार्थान भरून आमची मागणी करुया. प्रितीच्या बाबा भणीनो, देवाचे पवित्र सवे पासत प्रार्थुया. आख्खे पृथ्वीचेर आमचे पवित्र सभेक शांती आनी एकवट, शांतीची आनी एकवटाची चड गरज आसा. आनी आमी आमच्या सर्गीच्या बापाक तामो नासतना वाखाणच्याक ताणें आमचें जीण सवस्कायेन राखची आनी आमची काळजां आनी मनां समाधान करची. ही बोमोलादीक देणी आमकां फावो कर म्हूण आमच्या सर्वेस्परा बापा लागीं हे वेळार थोड्यो घडयो ओगीच रावून मागुया. सोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, जेजू सोवें तुवें सगल्या राष्ट्रांक तुजी मोहिमा उगडापी केली. आख्खे पृथ्वीर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेक भावार्थान सदां तीर करून दवर. आनी तुजे काकुतीन सांबाळ क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. आतां मागुया. आमच्या पाप साईबा पासत फ्रांसिस्क आमच्या पाप साईबा पासत धर्म दुदाच्या वर्गांत आख्खे पवित्र सभेचो बापूय आनी गवळी जावन देवान ताका विचून काडला. ही बारादीक जबाबदारी विस्वाशीपणी सांबाळूंक आनी जेजूचे कुशे परमणे देवाची परजा चलोवंक ताका उजवाड आनी कुड्यो आत्म्यांची गोठाय दी म्हूण आमच्या सर्वेस्परा बापा लागीं थोड्यो घडयो ओगीच रावून मागुया. अगणीत जाणवायेच्या आनी सोर बोलिश देवा, भाग्यवंत पेदरूचेर आनी ताच्या फाटल्यान येतोल्या दर एका भाग्यवंत बापाचेर, पाप साहेबाचेर आनी आख्खे पवित्र सभेचे बारादीक जबाबदारी तुवें थारावन दवरल्या. आमच्या पाप साहेबाक आपल्या जाणवायेच्या उतरान आनी परजोळी देखीन आमकां क्रिस्ती सुपुर्णायचे वाटेन चलोवंक पवित्र सभेच्या तारवाचेर उप्रासलेल्या वादोळां मोदें दिरादीक ताणेला वरी तिरायेन वेरें धरूंक तिका फुडें व्हरूंक आनी बरो गवळी कसो सगल्या आपल्या शेळयांक राखूंक आनी चरोवंक आनी तांचे पासत मोगान आपलो जीव लेगून दिवंक तुजे पवित्र आत्म्याच्या उजवाडान आनी दिरान तिका भोर म्हूण मागता. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. पवित्र सभेच्या सगल्या वर्गां पासत मागुया आमी सोर दर मुळेऱ्याच्या वर्गां आनी भावार्थ्यां पासत आमच्या धर्मोध्यक्षाक आनी समेस्त धर्मोध्यक्षांक, याज्ञिकांक, प्रधान सेवकांक आनी सोर धर्म मुण्याऱ्यांक सगल्या भावार्थ्यां बरोबर राख आनी सांबाळ म्हूण बापा लागीं मागुया. थोड्यो घडयो गीस रावून आमचें मागणें करुया.
सोर पदवेदार आनी सासनाच्या देवा, तुज्या पवित्र आत्म्या वरवीं जेजूची आख्खी गुदाड कूड तूं पवित्र करताय, चलयताय आनी वाडयताय. ही गुदाद कुडीच्या सान्या पासत मुणगे आमा सोमेस्तां पासत आमी मागणें करता तें दोयेन आयक. आमच्या जोड्याकल्याच्या आपण्या परमणे तुजी चाकरी विस्वाशीपणान करूंक आमकां करपा दी. जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमेन. मागुया. आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताचेर भावार्थ तेवतात ते आमच्या सोर भावां भयणां पासत काळजान कोरनेन सोत सोदूंक तांकां करपा दी म्हूण, आनी आमच्या सांगाताक तांकां सगल्यांक आपल्या एकल्याच पवित्र सभेंत, आपले एकेच पवित्र सभेंत एकठांय कोर आनी सांबाळ म्हूण बापा लागीं थोड्यो घडयो ओगीच रावून मागुया. सोर पदवेदार आनी सासनाच्या देवा, शीं पळोवल्यांक तूं एकठांय करताय आनी एकठांय जाल्ल्यांक तूं एकवटान सांबाळटाय. तुज्या पुताच्या हिंडाचेर तुजी दयाल दिश्ट घाल आनी एकाच पवित्र स्नानांत ताका भेटयलेल्या सोमेस्तांचो एकवट एकाच अकोण भावार्थान आनी प्रिती मोगान तीर कोर. जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमेन. आतां मागुया. आमच्या जुदेव बाबा भयणां पासत देवाची विंचलोली पोरजां जावन तांणी सोर पोरजां मदें देवाचें उतर पयलें आयकलें आनी पयलो तांचे लागीं देवान करार केलो. तोऱ्या जिव्या देवाच्या मोगांत वाडूंक आनी करार केल्ल्या देवाचें विस्वाशीपण ओळखून ताका विस्वाशी रावूंक आनी ताचे बसावण्यो सुपूर्णायेन बगूंक तांकां फावो कर म्हूण ओगेपणान थोड्यो घडयो ओगी रावून बापा लागीं मागुया. सर्वेस्परा सासनाच्या देवा, आब्रामाक आनी ताचे संस्थेक तुवें बासावणी केल्ल्यो देखून विस्वासान आमी तुका हें मागणें कोत्ता. पुर्वीं तुवें तुजीच करून घेतलेले पोरचेक बासायलोल्या सर्वुंडाराक ओळखूंक आनी ताचे वरवीं बासायलोलें दायज बगूंक पावूंक हें आमचें मागणें दोयेन आयकून घे. जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमेन. मागुया. आमी आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताक आपलो सर्वुंडार म्हूण ओळखून घेनात तांचे पासत देवान नेमलोल्या एकाच सर्वुंडाराक मानून घेवंक आनी सोडवणेची वाट धरूंक पवित्र आत्म्याचो उजवाड तांकां दी म्हूण बापा लागीं हे वेळार ओगीच रावून मागुया. सोर पदवेदार आनी सासनाच्या देवा, संवसारांत हिशोब नासलो लोक आजून जेजूचेर भावात दवरिनात. तांकां सगल्यांक कोऱ्या काळजान तुजी वाट सोदूंक करपा दी आनी स्वताच्या उजवाडाक पावय. तांकां आनी आमकां एकामेकाच्या मोगान एकवटाय तुका ओळखूंक तुज्या दैवीक जिविताचो गूठ सुपूर्णायेन समजून घेवंक आमची तान वाडय आनी संवसारांत तुज्या मोगाचे खोरे साक्षी जावंक आमकां कोर. जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमेन. मागुया. आमच्या दर एका देशाच्या राजकारभाऱ्या पासत देवाचे कुशे परमणे आपली जबाबदारी पाळूंक आनी भाशेन सोर देशांनी खरी स्वतंत्रताय आनी शांती आसचे खातीर तांची मनां उजवाडाय आनी तांच्यो कश्यो गोट करूंक म्हूण बापा लागीं थोड्यो घडयो ओगीच रावून मागुया. सोर पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा, सोर मनशांची काळजां आनी सोर लोकांचे ओक तुज्या हातांत आसात. दर एका देशाच्या राजकारभाराचेर देखून आमच्या गोंयच्या आनी आमच्या भारताच्या देश कारभाराचेर तुजी दयाल दिश्ट घाल. तुजे कृपेन तांच्या राजकारभारा खाल देशांत लोकांक शांती समाधान आसरो गावूंक सोर वायटांनी गांवचें सुदारण जावं आनी सोमेस्तांक आपापल्या धर्मा प्रमाणे जिवंक सत्या ओक मेळूं.
हेंच आमचें मागणें बळेपणान आयकून घे. जेजू क्रिस्त आमचे आसूं ह्या वरवीं. Amen. आतां मागुया आमी तरेतरेच्या वायटांक सांपळल्या पासत मनशांची मनां सगल्या असोतांतलीं निवार म्हूण पातक्यांक देवचाराच्या गुलामपणांतलीं सोडय म्हूण सोर तोरांच्यो सांखळी आनी बांदपास तोडून उडय म्हूण बुकेलोल्यांक जेवण काण पिडेस्तांक भलायकी कैद्यांक सुटका दी म्हूण पोयणारांक वाटेर राख म्हूण परदेशांक आपापल्या माय गांवांत आनी मोन्नाचे तोणीर आसलोल्यांक स्वर्गराज्यांत पावय म्हूण थोड्यो घडयो ओगीच रावून मागुया. सोर पदवेदार आनी सासणाच्या देवा, दुखेस्तांक तूं बुजवण दुखेस्तांची तूं बुजवण कोश्टवतल्यांची तूं घोटाय सोर तोरांच्या कोश्टा विघ्नांक तुका उलो मारतल्यांचे मागण्या कान दी आनी तांच्या गरजांनी तांकां पाव. अशें तुजी दोयाळेची कोनवाळ्या बापाची काळजाची गोडसाण चाकूंक बुजवण आनी संतोश ती बगूंक पावूं. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. Amen. बाबा भणिनो, आतां हे पवित्र रितीचो पयलो भाग सोंपता. दुसरो भाग म्हणल्यार कुर्साची बजूण. आमचे मदें दांपलोलो आनी कुर्सार खिळायल्ल्या जेजूची माज घेवन क्रुसिफिक्स घेवन आमचो भाव ब्रादर रायन येतलो. आमी सगळे घडयेक उबीच रावुया आनी आमचो मान जो जेजू आमचे खातीर मेला, जो जेजू आमचे खातीर कश्टवला, जे जेजून आमचो ताव नासलेलो मोग केला, जे जेजून म्हाका तुका बक्षिला, ज्या जेजून म्हाका तुका वेंगयला, तोच तो जेजे वेळार आमचे मदें येता कुर्साचेर उमखडलो. उबीच रावून ताका आमी आमचे मदें घेवया. हे कुर्साचें लाकूड, ताचेर संवसाराचो सोरवोंडार उमखडला. हे कुर्साचें लाकूड, ताचेर संवसाराचो सोरवोंडार उमखडला. Ta
हे कुर्साचें लाकूड ताचेर संवसाराचो सोरवोंडारूम कोळ्ळा. बाबा भणीनो, हो तो सोरवोंडार म्हजो तुमचो जेसू म्हजे खातीर तुमचे खातीर मेला. ल्हानवीक चाकोर जावन साकराचें रूप घेवन आमचे खातीर, तुजे खातीर, म्हजे खातीर, सगल्या खातीर आपलो प्राण सोडला. भाग्यवन पावलो फिलिपकारांक बरोवन दुसऱ्या आवेस्वरांत आमकां सांगता, देवाच्या सैमाचो जावनूय ताणें इगोत सोडली आनी मनशांक सोडोवंक एक चाकोर कसो गुलामाचो आकार घेवन कुर्सार मेलो. आनी हाकाच लागून सगल्यांनी ताच्या नांवांक दिमी मोडची आनी जेजू सोमी म्हूण सगळे जिवेन पर करचें. इती बाबार्थाची घोडी बाबा भणीनो, आमी ह्या कुर्सार किडाल्या जेजूक नमस्कार करपाची. आमी मुखार ही कुर्साची माज आड घालून दवरतले आनी आमी सदांचे भाशेन फुडें येतले. दोन वळी करून भायर आसात तीं पयलीं आनी मागीर कुरेदोरांत आसात तीं आनी मागीर वयर आसात आनी गोरजेन भितर बसून आसात तीं. बाबार्थाचे नदरेन मागण्याचे आनी पिरास्ताचे मनान बाबा भणीनो आमी कुर्साक नमस्कार करतले. पॅन्डेमिकाक लागून आमी हात लावन उमा घेवचो ना, पूण फुडें येवन आमची मान बागोवन डीप भाव खोल आमची मान बागोवन जेजूक नमस्कार करतले. बाबा भणीनो, दुसरी वस्त म्हणल्यार थंयसर मुखार आमी ट्रेस दवरल्यात. जे तुमी दान घालतात पयशांचें तें रोमांक शारांत ह्या पवित्र जागे आसात जेजूचे, ते सांबाळूंक वेतले. देखून तुमचे आदार तुमी खुदचो. अशें कोत्ता हांव तेन्ना बाबा भणीनो, आमचे वॉलंटियर्स तुमकां आनी पॅरीश पास्टोरल कावन्सिलाचे वांगडी ही मांदावळ सांगतल्यात तांचे आयकात. जेजू कुर्सार मरोपर्यान बापाक कालतो जालो. He was obedient unto death on the cross to the Heavenly Father. थोडी सोसणीकाय घेवया आनी बरे भाशेन बाबार्थाचे नदरेन जेजूक बसूंक आमी वावरुया.
तुमी तुमच्या जाग्यार परत तेच कोदेलीचेर सेम चेर वचून बसचें.
तुझी पवित्राय म्हाका फावो केली तरी हांवें तुका अपमान केलो देवा म्हाका सायवा. बाबा भयणीनो, आतां आमी तिसरो भाग सुरू करता. तो म्हणल्यार पवित्र कमन्याव. सगळीं उबी रावया. सगळीं बराबर सुम्या जेजून शिकयल्लें मागणें हात चडून आनी मोठ्या थाळ्यान करुया. आमचे बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज सामका येवं, तुजी कुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षितांव तशें आमचीं पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूं दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेश्वरा, सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सरवणणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो भाशेन ओतरेकता. तर आमकां तुज्या उदार काकलुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आगांतांतली वाटाय. कित्याक सोटकी पोदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. सुमिया जेजू क्रिस्ता, तुजी कूड आनी रगत आमी शेवूंक वेता. ती आमचे जोडटी आनी कास ताडिना जावंक, पूण तुजे काकुतीन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींक भलायकी आनी अकोत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराची पातकां काडटा ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आमकां आपयल्यांत तितले आमी सुभागी. सुमिया, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना, पूण तुजे कास उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. बाबा भयणीनो, आमी आतां पवित्र कमन्याव शेवतल्या. तुमच्या जाग्यांचेर पवित्र कमन्याव जातलो माणसुगेन बाबार्थान घेवचो म्हूण आमी मागता.
지수 모셔 길골 모sob모 문샹사는 다치위 두짓리 도리두신 카리스모 발돌레 마가도소 Surun mutsunaga Tori tuce Karismo valdole Makato sot Surun mutsunaga Dan buklatnya Moja otmiang shizu Mochigatut Solgavelia Unia Yechisuye Tukashunrauta Tuji Shivai Kosmos Makachuna Yechisuye Tuji Shivai Kosmos Makachuna Guri Bache Tuven Birargetle Durboragir Chisu Bidur Solo Tuji Sugur Tuji Omid Kreskai Gyune Chisu Gurib Kazan Moja Tuji Sugur Tuji Omid Kreskai Gyune Chisu Gurib Kazan Moja प्रार्थना सर्वेस्पर आमच्या बापा तुज्या पुताच्या पुनर्शिवनपणाचो बरो मासो धरून तुजे पोरजेन तुज्या मोन्नाचो भक्तीपणी उगडास केला तो तिचेर सुबावपणी तुजो आशिर्वाद पडूं तिका तुजें बोगसोणें फावो जावं आनी बुजवण मेळूं तिचो भावार्थ वाडत वचूं आनी सर्गीच्या मार्गान तिरपणान चलून सासणाच्या सुखाक ती पावूं आमी मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. बाबा भणिनो आयचो सेवा धर्म सोंपलो आतां आमी सगळीं
ओगीच रावून देव मंदिरांतली भायर सरून वेचीं, कित्याक आमचो सोमी जेसू मेला हो समोर मातसो उगडास आमी केला. हे वेळार हेंच मनान धरून हाचेरच नियाळ करून आमी आमच्या देव मैदानांतली वचुया.